नमस्ते. विश्व कोंकणी यूट्यूब वाहिनीचे सगळे वीक्षकांचे माझे नमस्कार आणि तुमकां सगळ्यांक ह्या प्रतिबिंब कार्यक्रमाचं एक मोगाचे स्वागत. हेवे आयचे एक विशेष संचिकेंत आम्ही संततीचे बग्गे एक मुक्त संवाद करूया. एक मनीस जातो तो त्यांचे एक प्राय जातो तो तांकां एक मुंज करूंचे, एक वराड करूंचे, वराड जातो तो तांकांय धाकटी जावचे, त्या धाकट्यांची मुंज, धाकट्यांचे वराड म्हण सांगवचे एक स्वाभाविक वनो चलत असता. ह्यास आमी जीवन चक्र म्हण सांगेत. जाल्यार सगळ्यांच्या जिवनांत हे सेम असनत ना. कित्या म्हटल्यार ಕೆಲವು ಜನक एक धाकटी ववेच्यांत एक नान एक ತೊಂದರೆ असोंचे, धाकटी जानत ना म्हण सांगवचे एक ತೊಂದರೆ. आदल्या काळांत काय जायते म्हटल्यार धाकटी जाना म्हण जाल्यार दादल्यांक दुसरा वराड करूंचे, ना जाल्यार कसलेय एक कोणाच्याय धाकट्यांक एक दत्तू घेवचे, त्या पूर क्रम आसत ते. आज आमचे विज्ञान तंत्रज्ञान किती पुढे आसा म्हटल्यार धाकटी जानत ना म्हण जाल्यार एक कृतक वोवन धाकटे करूंचे एक परिशोधने केल्ले आसा, एक रिसर्च केल्ले आसा. म्हटल्यार एक गर्भकोशांत एक धाकट्याक कसले पुरो हावे ते पूर एक ट्युबांत करून एक कृतक वोवन एक बायल मनीस अम्मा वोवेचे एक ಕೊಡುಗೆ आमच्या विज्ञानाचे आनी तंत्रज्ञानाचे. हेवे हेचे बग्गे आमी आणखी चड बोलोंक घेवया आमचे भ्रूण तज्ञ अनुषा शेणै वटू. अनुषा शेणै, तुमकां ह्या कार्यक्रमाचं मी आदरपूर्वक स्वागत करते. सो नमस्कार. अनुषा शेणैच्या बग्गे एक सಣ್ಣ परिचय तुमच्या समोर. अनुषा शेणै ही श्री कमलाक्ष शेणै आणि श्रीमती सुनंदा शेणै यांचे दू. तसेंत परकळा श्री बालकृष्ण पाटील आणि श्रीमती सबिता पाटील यांचे सून. तसेंत यांचे गोव श्री संदीप पाटील म्हणवेचे सॉफ्टवेअर इंजिनियर जावन बेंगलोरांत काम करीत असत. तांकां एक पूत मास्टर अद्वैत पाटील म्हण सांगून 5 वर्षाचे धाकटे. हिनी पूर यांचे शिकले मणिपालांत शिकून तिने क्लिनिकल एम्ब्रियोलॉजींत मणिपाल युनिव्हर्सिटींत MSc केले आसा. आता प्रस्तुत बेंगलोराचे नोवा IVFंत एम्ब्रियोलॉजिस्ट म्हणून काम करीत असत. स्क्रीनर फोटो यांचे गोव श्री संदीप पाटील आणि यांचे धाकटा अद्वैत पाटील. यांचे आणि एक हव्यास कसला म्हटल्यार चित्रकला. हिनी इंटरनॅशनल लेवलांत म्हटल्यार आंतरराष्ट्रीय मट्टांत गोल्ड मेडल घेतले आसा. तसेंत देश नॅशनल लेवलांत 4 मेडल्स आयले असत, अवॉर्ड्स आयले असत हांकां. तसेंत राज्य मट्टांत 15 बरसे चड अवॉर्ड्स हिनी घेतले आसा. हेवे तांकां आनी एकदा मी तुम्हास या कार्यक्रमाचं स्वागत करीत आमचे एक संवाद सुरू करूया. आता अनुषा, तुम्ही मणिपालांत शिकले, आमच्या सरले बेटांत शिकले चेडू. तुमकां हे IVF म्हटलें कसलें, IVF करका म्हण सांगून तुमकां कशें मन आयलें, कोणी तुमकां इन्स्पायर केल्लें? मी हायस्कुलांत शिकतना माझ्या एक टिचरीन आसांत IVF बग्गे एक इंट्रोडक्शन म्हाका दिल्ला. मागीर म्हाका कळ्ळां म्हटल्यार ह्या टेक्नीक इज मस्त युनीक आसा, पुरा कडेन ह्या टेक्नीक ना आसा. आणि तेन्ना कर्नाटकांत 2 का 3 डॉक्टर्स मात्र IVF प्रॅक्टिस करता होते. तेंतू आमच्या मणपाळ्याचा डॉक्टर प्रताप म्हणून ते मस्त एक्सपर्ट आसात म्हणून म्हाका तेन्ना कळ्ळां. मागीर BSc जाताना म्हाका ह्या बदला समथींग युनीक आय शूड डू इन द फील्ड ऑफ मेडिकल फील्ड ओनली म्हणून म्हाका ह्या बदला युनिक सब्जेक्ट खंयचा म्हणून मी योजित असताना म्हाका माझ्या आमाच्या एक कलीग सांगला असा MSc इन क्लिनिकल एम्ब्रियोलॉजी म्हणून एक युनिक सब्जेक्ट असा आता IVF रिलेटेड टेस्ट ट्यूब बेबी करूनचा सब्जेक्ट म्हणून म्हाका असं सांगला. मागीर माझ्या मावशी त्यांच्या बिझनेस आसा मणिपाल KMC कॅम्पसांत. त्यांचा एक कस्टमर कुडा MSc क्लिनिकल एम्ब्रियोलॉजी स्टुडंट जावन होता. त्याच्या लागी त्यांनी इन्फॉर्मेशन घेतलं MSc क्लिनिकल एम्ब्रियोलॉजी म्हटल्यार कसला, कसा करतात, कितके वर्षाचा सब्जेक्ट, कितके शिकोंक आसता, कसाला पुरो करूंक आसता म्हणून त्यांनी असं विचारला. तर त्याने सांगला ह्या सब्जेक्ट आता नवे इल्ला मात्र आता मस्त जणांक आता सीट आहे ना बरे 6 सीट्स आसात. तेन्ना सीट मेळ्ळ्यार तांकां MSc कंप्लीट करून तांकां नाही चांग ब्राईट फ्युचर आसा हेंतू म्हणून सांगला ताका. तसा जावन माझ्या मावशीन म्हाका फोर्स केला तू ह्या करचे जाल्यार ह्यांत कोर्स करका म्हणून. मागीर माझ्या आमाच्या कलिगाने सांगला भाई ह्या मस्त युनिक कोर्स 2 इयर्स व्हेरी मस्त इंटेन्स आसता ह्या कोर्स, मस्त कष्ट असतात जाल्यार तेन्ना तू एकदा पास जातो तू
तू टेक्निक एक्सपर्टाईज जातो तू फ्युचर मस्त ब्राईट असता म्हणून सांगला. तसं जाऊन मी एम्ब्रिओलॉजीत करका म्हणून योजून घेतलेले. आता तुमचे शिकून जात होतो तुमच्या वृत्ती जीवना तुम्ही कसं सुरू केलं? 2 वर्षाच्या कोर्सांत आमकां इंटर्नशीप 15 दीस आमच्या एम्स्टरडॅम नेदरलँड नंतर एम्स्टरडॅम मेडिकल सेंटर म्हणून असता थंय आमकां धाडलेला. आम्ही थंय त्यांच्या लॅबांत कसा करतात प्रोसिजर्स आणि आमच्या लॅबांत कसा करतात आम्ही पुरा आता वेरिएशन पुरा बघून त्यांच्या रिसर्च कसा असा आमचा रिसर्च कसा असा म्हणून पुरा आम्ही एक्सपिरियन्स केला थंय. म्हटल्यार त्यांचा एक्सपिरियन्स आम्ही करतो आमकां यावदला आम्ही आमच्या लॅबांत कसाला करतो सो ताय इक्वली क्वालिटी वाईज तांकां पार जावन आम्ही काम करतो. सो आमच्याकडे तितके हाय एंड इन्स्ट्रुमेंट्स इक्विपमेंट्स ना जाल्यारू आम्ही आमच्याकडे आमच्या बेस्ट करतो सो म्हणून म्हाका कळना. मागीर माझ्या स्टडीज जातो तो कॅम्पस इंटरव्यूक नोवा IVF फर्टिलिटी म्हणून फर्स्ट टायम मणिपाला केली. तेन्ना फर्स्ट बॅचांत म्हाका सिलेक्ट जाला. मी सिलेक्ट जातो तू 1 year आमकां ट्रेनिंग असता. सिलेक्ट जातो ते आमकां एकेडमिक नॉलेज असल्यारू तर प्रॅक्टिकली कसा हँडल करका म्हटल्यार रियल टायम पेशंट वयर आम्ही करूनच्या आधी आमकां स्किल्स आमच्या डेव्हलप जावंका आमच्या म्हटल्यार द टायम टेकन टू डू एनी प्रोसिजर कसाला प्रोसिजर करता इतके टायमा भितर जावंका इतके स्किलफुली जावंका नाजाल्यार आमकां रियल टायम पेशंटाच्या एम्ब्रियोज जावन दी एग्स जावन दी आमच्या हातान देणत ना ताका वॅलिडेशन घेवंका. ता पुरा म्हज्या 1 वर्सा भितर कंप्लीट जावन मागीर 9वांत 4 years मी काम केले. 4 years काम करून जातो तो 9वाच्यात एक क्लिनिशियन त्यांच्या ओन प्रायव्हेट सेटअप ओपन करका म्हणून तांकां मस्त होता. मागीर त्यांच्या वाट मी वन ऑफ द बेस्ट एम्ब्रिओलॉजिस्ट काम करतेसे म्हणून ती केन्नासून म्हाका सांगीत होता म्हाका आता आनी एक सेंटर ओपन करचा प्लॅन आसा तूं म्हाजे वाट येवंका तूं म्हाका लॅब सेटअप करून जावंका तुका नॉलेज आसा रायट फ्रॉम द स्क्रॅच तूं करून देवंका म्हणून म्हाका सांगला. तसा जावन मी तांकां प्रॉमिस करतो तो मी नोवा सोडून तांच्या वाट गेले आणि त्या पुरा लॅब सेटअप ताच्या प्लॅनिंग पुरा मी तांकां हेल्प केले रेडी करून दिले आणि 2 वर्स त्यांच्या वाट काम केले मी. पुरा सेट जातो तू म्हाका म्हटल्यार प्रायव्हेट सेटअप तितके सेट जाल ना. मी कॉर्पोरेट कंपनींत काम केला मनीस तसं जावन म्हाका प्रायव्हेट सेटअपांत म्हटल्यार टायमिंग्स पुरा करेक्ट आसना ना. तसं जावन फॅमिली वेअर प्रॉब्लम जावं नये म्हणून मी मागीर थंय सोडून मागीर आनी एकदा नोवाच्यानीत म्हाका इन्वायट केला प्लीज कम बॅक एज अ लॅब मॅनेजर म्हणून म्हाका प्रमोशन देवन आपयला. तसं जावन वापस नोवा IVF फर्टिलिटी जॉईन जालें. आता तुम्ही शिकलाय क्लिनिकल एम्ब्रिओलॉजी म्हटलं कसं ते कोर्स कसं एम्ब्रिओलॉजी म्हटलं कसं तर तुमचं डेसिग्नेशन एम्ब्रिओलॉजिस्ट म्हटलं मीनिंग कसं त्याचा अर्थ कसा? IVF म्हणतो तो तेन्ना 3 steps असतात. एक फर्स्ट फिमेल आणि मेल कपल येतो तो तांकां प्रायमरी एक्झामिनेशन करतात डॉक्टर. तो तेन्ना तांकां समस्या काही आसा वायफांत समस्या बायल मनशान प्रॉब्लम आसा का घोवान प्रॉब्लम आसा का म्हणून तांचे बेसिक टेस्ट पुरा करून डॉक्टर एक रिजल्ट येता आमकां आसा म्हणून. तर बेसिक IUI म्हटल्यार बेसिक टेस्ट म्हणून आसता IUI पुरा करून केलो जाणांक धाकटी जावंचे आसतात. बेसिक सीमेन वॉश करून जस्ट वॉश करून आमच्या लॅबांत आम्ही देतो ते प्रेग्नेंट जाताली असत केलो जाणांक तितके करूनय जाणना. तसं म्हणतो फुडले ता मेन IVF लॅबाक येता ता केस. ता लॅबाक येवच्या आधी ता पेशंटाक फर्स्ट मेल आणि फिमेलाच्या एग्ज आणि स्पर्म्स बेस्ट येवचे वरी डॉक्टर तांकां मेडिसिन्स देतात आणि एग डेव्हलप जावंक इंजेक्शन्स देतात. एक 8 ते 10 दिसा तांच्या मॉनिटरिंग करता डॉक्टर. मागीर काय करतात म्हणून ट्रिगर HCG म्हणून एक इंजेक्शन देऊन एग रिलीज जावंक एक इंजेक्शन देतात. ता देतो तो 48 hours अंत 36 hours अंत आमच्या लॅबांत आम्ही प्रोसिजर स्टार्ट करतो.
दॅट इज अ प्रोसेस वेअर काही म्हटल्यार थंय आमी भ्रूण तयार करूंक स्टार्ट करचा म्हटल्यार एग आनी स्पर्म घेवन फर्टिलायझेशन म्हणून सांगतो ताका एग भितर स्पर्म घालून एक भ्रूण करून 6 दीस आमच्या लॅबांत आमी ताका म्हटल्यार गर्भकोशाच्या भितर कसा ताचें एनवायरमेंट आसता गर्भकोशाच्या भितर कसा ताचें वातावरण आसता तसंच एक कृतक वातावरण आमी लॅबांत क्रिएट करून त्या भ्रूणाक आमी डेव्हलप करचा त्याच्या नंतर लास्ट स्टेप म्हटल्यार केल्ला भ्रूण तो गर्भकोशांत वापस घालका ता प्रोसिजर डॉक्टर करता इंजेक्शन सून स्टार्ट करून ता एग भायर काडीसर डॉक्टरचं काम एग एकदा भायर काढतो कुडले तर आमच्या लॅबा भितर येता त्याच्या नंतर आमचं काम कसं असल्यार आता तुम्ही सांगले बरी एग म्हटल्यार एक बायल मनशांचे अंडाणु मोठे म्हणतात स्पर्म म्हटल्यार एक दादल्यांचं विर्याणू सो तुम्ही त्या दोन भायर येतो तो तुमचे काम स्टार्ट होता लॅबांत सो तुम्ही ट्युबांत रेडी करूनचे भ्रूण ओके आता खंयचे पुरे टेक्निक्स यूज करता तुम्ही त्या एक भ्रूण डेव्हलप करवे जाल्यार एक लॅबांत बदल टेक्निक्स असता न्ही आम्ही जस्ट वर्ड्स मात्र ऐकून आमकां मस्त गोतना त्याच्या बग्गे बेसिकली बेसिक करूनचे म्हटल्यार IVF म्हणून करतो तेंतू कसं करता म्हटल्यार एग म्हटल्यार आसांत एक एग भायर येना ता एक फ्लुइड अंत दुसरं पुरा सेल्स ಒಟ್ಟು येता एग ताका कसाला करतो स्पर्म वॉश करून असतात आमच्या अँड्रोलॉजी डिपार्टमेंटान स्पर्म फिल्टर करून देतात आमकां ता एग आणि स्पर्म ಒಟ್ಟು घालून तांकां फर्टिलायझेशन म्हणून म्हटल्यार एग आणि स्पर्म सेरोन कुडोवचे वरी आम्ही करतो ताका नॉर्मल IVF प्रोसेस म्हणतो म्हटल्यार स्वाभाविक तुम्ही कृतक होय कृतक आम्ही पेटी डिशांत एक ट्यूबांत सांगोवचे वरी करतो ता मस्त बेसिक प्रोसेस त्याच्या नंतर इक्सी म्हणून सांगतो इक्सी प्रोसिजर कसं करतो म्हटल्यार एग सुद्धा असोंच्या सेल पुरा आम्ही काढून ता एग सेपरेट करून ता फ्लुइड असून स्पर्म असतानी म्हटल्यार विर्याणू असतानी विर्याणू हे प्रोसेस पुरा करून जातो तो एग पिकअप जाऊन 4 घंटे नंतर आम्ही बेस्ट स्पर्म मायक्रोस्कोप अंडर खंयचे स्पर्म बेस्ट चंद दिसता ता काढून एग भितर आम्ही इंजेक्ट करतो ताका इक्सी म्हणतो इंट्रासायटोप्लास्मिक स्पर्म इंजेक्शन म्हणून सांगतो तेंतू हे मस्त वेगवेगळे टायपाचा इक्सी आसा पिक्सी म्हणून सांगतो ता म्हटल्यार स्पेशलायज्ड प्लेट्स कल्चर डिशेस यूज करून म्हटल्यार ता केलो रिएक्शन जाता स्पर्म आणि प्लेटा वट्ट तेंतू बेस्ट रिएक्ट जाल्यार स्पर्म सिलेक्ट करून इंजेक्ट करचा म्हटल्यार ता डिपेंड जाता एक पेशंटाक म्हटल्यार एका IVF सायकलांत जाणत ना फर्टिलायझेशन फेलियर जाता केलो जाण पोटेन्शियल असताना स्पर्माक एग भितर जावचा तसं पुरा चड प्रॉब्लेम आसले वरी आम्ही डिफरंट टेक्निक्स यूज करून स्टार्ट करतो तर बेसिक जाऊन आम्ही प्रोवाइड करचा म्हटल्यार इक्सी म्हणूनच करतो तेंतू पिक्सी इम्सी म्हणून मस्त व्हेरायटी असता आता एक भ्रूण जातो तुमच्या एका ट्युबांत भ्रूण रेडी झाला समज झाला त्या भ्रूण करेक्ट असता का त्या भ्रूण आता पुढे जाऊन एक चंद धाकटं जाता का करेक्ट आरोग्यवंत धाकटं जाता का म्हणून सांगून तुमकां ते बघूंक कळता का फर्स्ट असं तुमकां कळता का त्या पुरा बघताना आमकां एम्ब्रियो एक नॉर्मल कसा आमचा क्रायटेरिया असता असा आसका एम्ब्रियो ब्लास्टोसिस्ट स्टेज म्हटल्यार असा 100 सेल्स असता त्याच्या भितर आणि एक ICM म्हणून एक सेल्सचा मास जाता ता फिटस जाता त्याच्या भायर आसला पार्ट प्लासेंटा जाता ता पुरा करेक्ट आसा का म्हणून आम्ही दोन हिंतू सेपरेटली ग्रेडिंग करतो ABCD म्हणून एम्ब्रियो ग्रेडिंग करतो तेंतू बेस्ट एम्ब्रियो खंयचा जाला आसा म्हणून बघून पेशंटाक ट्रान्सफर करतो केलो पाटी कसं म्हटलं आमकां बघूंक चंद दिसता एम्ब्रियो जाल्यार तेंतू DNA डॅमेज असता ता आमकां कळना ना बघताना सांत आता IVF येता म्हणून नाही नॉर्मल प्रेग्नेन्सीन तू केलो जाणांक म्हटल्यार रिपीटेड एबॉर्शन जावनच्या ता पुरो असता तेन्ना DNA प्रॉब्लम आसल्या वेळार तासाला पुरो प्रॉब्लेम जाता चड जावन ता आमकां बघताना कळना ना ताका कसाला करतात म्हटल्यार चड जावन आमी एडवान्स्ड मॅटर्नल एज म्हणतो म्हटल्यार बायल मनशाक 35 बशी चड एज जावन आसून आनी मस्त पटी ताका एबॉर्शन्स जाल्ला हिस्ट्री आसल्यार नाजाल्यार ताच्या फॅमिलींत खंयच्या तरी जेनेटीक प्रॉब्लम म्हणून आसल्यार म्हटल्यार बुद्धिमांद्या ना कॅन्सर कसलो तरी एक फॅमिली हिस्ट्रींत प्रॉब्लम आसा म्हणून जाल्यार आमी ता एम्ब्रियो करून जातो त्याचे एम्ब्रियो ಕೆಲವು सेल्स काढून आम्ही जेनेटिक टेस्टाक धाडतो द सेल्स काढून जातो ट्यूबान घालून आम्ही दिल्लीक धाडतो
ते डेल्ली अंत तेणी एम्ब्रियो पुरा चेक करून जेनेटिकली हा फिट आसा का एम्ब्रियो म्हणून आमकां रिपोर्ट देतात. रिपोर्ट देतो तो एम्ब्रियो वापस गर्भकोशांत घालतो. तर भ्रूण वापस गर्भकोशांत जाता. तुमचे ते सर्टिफिकेट येयल्यापर्यंत ते वय. करेक्ट आसा म्हणून वय, सांगितल्यापर्यंत आता तुमच्या लाभांत एक महिन्यात तुम्ही कितके पेशंट येतात, कितके तुम्ही भ्रूण रेडी करता? नॉर्मल पिकअप म्हणून सांगूनचे म्हटल्यार एग काढून एम्ब्रियो करचे प्रोसिजर म्हणतो न्ही, ता एक 50 to 55 केसेस महिन्यात? 55 केस करतो. हा. म्हटल्यार आता एम्ब्रियो करून जाऊन भितर स्टोरेज करून दवरून असतो, फ्रीज करून दवरून असतो. तसाला केस एक 50 जाता. ओट्ट 100 केस करतो आम्ही महिन्यात. म्हटलं तितके पेशंट आता IVF येतात म्हणून. वय वय आता तुम्ही एकदा एम्ब्रियो करताना एक दंपती आयली, त्यांचे स्पर्म अंडाणू ओंदे विर्याणी ओंदे काढून तुम्ही भ्रूण रेडी केल्यापर्यंत एक किती भ्रूण रेडी करता एकत्र करून शकत? नाही, नॉर्मली आता कंट्रोल्ड ओव्हेरियन स्टिम्युलेशन म्हणून सांगतो. तर डॉक्टर करतात. तांकां इंजेक्शन देऊन नॉर्मली कसं जाता, नॅचरली जाता ना, महिन्याक एकच एग रिलीज जाता. त्याच्या बदलाक हेणी इंजेक्शन देताना कसं जाता म्हटल्यार 5, 6, 7 असा चड एग रिलीज जाता. म्हटल्यार आमकां सक्सेस रेट चड जावंक जाल्यार इतकी खर्च करून सक्सेस चड जावंक जाल्यार आमकां चड एग हवे तांचून. बायल मनशांचे हय, अंडाणू चड येवंक जाता. तसं जावन इंजेक्शन देऊन मस्त येवचे वरी करतात. तेंतू एक 70% भ्रूण जाता. 70% भ्रूण जाल्ल्यान बेस्ट भ्रूण एक 50%, 50% शेकडा आता चांग असाला भ्रूण जाता. तर आम्ही कसं करतो म्हटल्यार एकही गर्भकोशाक वापस घालतो. एका टायमाक त्यांच्या गर्भकोशा करेक्ट म्हटल्यार सुटेबल ना म्हणून आमकां येवदल्यार तर एम्ब्रियो फ्रीज करून दवरतो. ताका एम्ब्रियो विट्रिफिकेशन म्हणून सांगतो. फ्रीज करूनचे म्हटल्यार फ्रिजा भितर दवरूनचे का? तसं आहे? नाही, फ्रीजर म्हटल्यार आम्ही तंत ना आमकां अर्थ जावंचे नाही. फ्रीज करच्या म्हटल्यार कसं करतात म्हटल्यार एम्ब्रियोन तासाला पुरा उदकाचा अंश पूरा काढून क्रायो प्रोटेक्टंट म्हणून एक सोल्युशन येता, ता घालतो कुडले कसं जाता म्हटल्यार एम्ब्रियो ता फ्रीज लिक्विड नायट्रोजन भितर जाताना ता एक ग्लास प्लास्टिक पार्टिकल वरी जाता. म्हटल्यार ग्लासी नेचराक जाता. ता एका वेळाक आम्ही केल्ले समाधान नातल्यार ता करेक्ट जावन त्याच्या भितर आसला उदकाचा अंश आम्ही भायर काढी नातल्यार ता एम्ब्रियो डॅमेज जाता. तसं जाऊन आम्ही कम्प्लिटली त्याच्या उदकाचा अंश भायर काढून एक नंबर इनर्ट नेचर म्हणतात ताका ट्रान्सफॉर्म करतो एम्ब्रियो. तर लिक्विड नायट्रोजनांत आम्ही कितके वर्स दवरल्यार एम्ब्रियो काय जाणना. 10 वर्से दवरले तर त्याच स्टेजांत असता. म्हटल्यार त्या भ्रूणाक जीव असता का? त्याच्या भितर जीव असना. आम्ही बाहेर काढून आणि वापस ताका थॉईंग म्हणून एक प्रोसिजर असता. ताका वापस ನೀರಿನ अंश वापस देऊन वापस जिवंत हाडतो आम्ही ताका. दॅट मीन्स 10 वर्स तुम्ही एक जस्ट एक भ्रूण मात्र थोंचे ताका जीवकोश कसले असना. लिक्विड नायट्रोजन भितर असताना ता एक प्लास्टिक नेचर अवंत असता. म्हटलं आम्ही आता ऐकतो ಈ ಫಿಲಮ್ ಆಕ್ಟರ್ಸ್ ಪುರ ಲೇಟ್ ಮ್ಯಾರೇಜ್ ಹೋತಲಿ ಪುರ ಎಗ್ಸ್ ಕಾಡುನು ಅಂಡಾಣು ಪುರ ಫ್ರೀಸ್ करून तेवचे म्हटलं हत्त तर तांकां अवदल्ल्या टायमार तेणी गर्भ घेवचे म्हण सांग. वय तांकां असंत प्रोसिजर करतात. म्हटल्यार तांकां इंजेक्शन देऊन मस्त एग येवचे वरी करतात. ता एग आम्ही फ्रीज करून दवरतो. म्हटल्यार तांकां फुडें म्हटल्यार 35 वर्षां जातूत DNA डॅमेज चड येता एग्सांत. मागीर तांकां ताच्या निमित्त तांकां कन्सीव जावंक प्रॉब्लेम जाता. तसा जावन ती काय करतात म्हटल्यार फिल्म ॲक्टर्स पुरा आदीन येवन असांत इंजेक्शन्स पुरा घेवन माझ्या एग फ्रीज करून दवरे म्हणून करून घेतात. आता एक तुम्ही एकदा एक दंपतीचे भ्रूण पुरा रेडी केलो म्हणले कोंगी एक 5-6 भ्रूण तुम्ही करलो. एकदा गर्भार जावंक जाल्यार तुम्ही एक भ्रूण गर्भकोशांत घालतो. उरिल्ले भ्रूण कशाला करतो? लाईक त्या भ्रूणांत एक जीव असता ना, त्या कसं करता तुम्ही? तर लिक्विड नायट्रोजन तसंच असता. तेंतू लिक्विड नायट्रोजन सप्लाय आम्ही कम्प्लिटली कंटिन्युअसली करीसर ताका कसाले धाडना. आम्ही नॉर्मली कसाला करतो म्हटल्यार 2 भ्रूण घालतो. म्हटल्यार चड जावन सांगतात 50% मात्र ते इम्प्लांट जाता म्हणून एक नंबिके आसा. तसं जावन 2 एक तरी जाता न्ही म्हणून 2 घालतो चड जावन. जावन ಕೆಲವು ಜನಕ್ಕೆ मस्त ಟ್ವಿನ್ಸ್ ಪುರ जावचे तसांत. ओके. आता सक्सेस रेट म्हटलं यशस्सू आयिल्ले दंपती सगळ्यांके IVF ಅಂತ दाखटी होवचे चान्स आसा का? सगळ्यांके जाणांना
70 to 75% आमच्या क्लिनिकाच्या रेट असतं. हां आता सगळे एक कामांत आता मेनली आमच्या मेडिकल फील्ड मध्ये जाल्यार मस्त गायडलायन्स पुरो आसता. ICMR गायडलायन्स होंदे गव्हर्मेंटाचे गायडलायन्स होंदे त्या पुरो आसता. आता तुम्ही एकल्याचे विर्याणू काडका जाल्यार तो डोनर कोण आसता, कोणाचे विर्याणू तुम्ही काढलं सेवे त्यांचे कॉन्फिडेन्शियलिटी मेंटेन करतवे न्ही. आता IVF जाल्ल्यांचे धाकटे जाल्ल्यांचे कोणाचे विर्याणू कोणाचे अंडाणू म्हणून सांगून गोत आसता का? आदल्या गायडलायन्स प्रकार आम्ही रिवील करूंक ना होता. अननोन डोनर म्हणून आम्ही करका होता. म्हटल्यार कोण म्हणून पेशंटाक कळो नाहीये जाल्यार पेशंट आमकां कन्सेंट दिवंका रिटर्न पेपरांत की म्हटल्यार दुसऱ्यांचे आम्ही घालूंक आमकां ओप्पीक आसा म्हणून त्यांनी साईन करूंक आसता पेपरांत. जाल्यार आतां गायडलायन्स कसा आयला आसा म्हटल्यार गव्हर्मेंटान सांगला आसा पेशंटात एग आणि स्पर्म बँक म्हणून असता थंय जाऊन तेणीन सिलेक्ट करून आपण हाडी येत म्हणून असा गायडलायन्स इला आसा. आता आमकां आमच्यात फॅमिलीचे कोणाचे स्पर्म हवे आमच्यात फॅमिलीचे कोणाचे आम्ही अंडाणू काडका तसे चान्स आसा का? आता ता चान्स आसा. आधी ताका ऑप्शन ना होता. आता गव्हर्मेंटान अलाव केला आसा. कशाला म्हटल्यार एकदा कोणाचा स्पर्म लायक अंडाणू आमकां हवे ताणी जावन बँक डायरेक्ट डोनर एग बँक आणि डोनर सीमेन बँक म्हणून आसता थंय डायरेक्ट जावन रजिस्टर जावंका आणि तेणी तापोवन हाडयत तेणी सिलेक्ट करयत कोणाक तेणी आपोवन हाडका म्हणून. ओके ओके म्हटल्यार आम्ही आता रिसेंट होऊन एक पिक्चर आम्ही बघतो ना आम्हाला मुवींत आणि प्रकल्पांचे ते पिक्चर सत्य कितके पट्टी म्हणून आमकां गोतना. आता विकी डोनर म्हणून एक मुवी बघतलो आम्ही तेंतू एक डोनर सिलेक्ट करता जाल्यार डोनराचे बघे तो किती स्ट्रेस घेतो किती हुशार आसा किती इंटेलिजंट आसा त्या पुरं बघतात. आता ते ऍक्च्युअली सत्य येते आम्ही एक डोनर सिलेक्ट करता जाल्यार ते हेल्दी पर्सन हवे ऍक्टिव्ह हवे. आता नाही तर मस्त इंटेलिजंट असल्यार त्याचे स्पर्म घेतल्यार त्यांची धाकटी इंटेलिजंट होतात त्या पुरं सत्य का? ऍक्च्युअली इम्पॅक्ट जाता. आता इंटेलिजन्स पुरा जेनेटिकली जावन येता म्हटल्यार आर्ट ह्या पुरा स्किल्स पुरा सांगतात नाही. त्याच्या आवशीच्या इला त्याच्या धाकट्याक इला ह्या चांग आर्ट केल्यार त्याच्या धाकट्यानी केल्यार आवशीच्या इला म्हणतात नाही. तसा येवचे चान्सेस असतात त्यांच्या सेम जीन्स असता नाही. तसा जावन आता तांकां ऑप्शन आसा सिलेक्ट करचे वरी. आधी तसा ना होता. आधी म्हटल्यार आमकां एटलिस्ट बेसिक एज्युकेशन आसला मनीस आणि तांकां खंयचा एक कायलो असो नाहीये. हो खंयच्या स्प्रेड जावचे कायलो खंयचाय असो नाहीये. तांच्या हाईट वेट पुरा करेक्ट मॅच जावचे वरी आम्ही मॅच करून आम्ही सिलेक्ट करता होतो. आता तसा नाही. आता तांकां ऑप्शन आसा पेशंटांक जावन डायरेक्ट बँकाक जावन विचारयत म्हाका आसला हायटाच्या इतके शिकला डोनर म्हाका हवे म्हणून विचारल्यार ते सिलेक्ट करून प्रोफाईल देतात तांकां हेणी सिलेक्ट करयत पेशंटांनी सिलेक्ट करयत कोण हवे म्हणून. हो ते पुरा आमकां अवकाश आसा आता अवकाश आता आणि एक मूवी आम्ही बघलो आसा हाऊसफुल म्हणण्याच्या. त्या मुवीन कसं जाता म्हटल्यार एक दंपतीचे भ्रूण रेडी करून असतात तसंच आणि एक दंपतीचे भ्रूण रेडी करून असतात. ते घालताना ह्या दंपतीचे भ्रूण आणि एक दंपतीत जावचे आणि एक तसे कन्फ्युजन होवचे चान्स आसता का? आता कोणाचे अंडाणू विर्याणू तुम्ही स्टोर करून एक भ्रूण केलं सवय ते बदलत मनशास जावचे चान्स आसाय? आमच्या लॅबांत त्याचे चान्सेस ना. म्हटल्यार आम्ही एक पेशंटाक एक इन्क्युबेटर अलॉट करून सोडतो तेंतू आणि दुसऱ्या पेशंटाच्या दवरनो ना. आणि आम्ही प्रत्येक लेवलिंग करताना दोघं जाणां विटनेसिंग करतो. दोघं जाणां बघून घेतात. म्हटल्यार एक लॅबांत एकच एम्ब्रियोलॉजिस्ट काम करना. प्रत्येक प्रोसिजर ते दोघं जाणी क्रॉस चेक करतो आणि आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स म्हणून आसा येतना. म्हटल्यार ताका एक पेशंटाक एक ID देवन स्टिकर देवन असतात. ता स्टिकर पुरा तांच्या प्लेट्स तांच्या एम्ब्रियोज खंयच्या डिशन्स असता तेंतू पुरा स्टिक करूंक आसता. आम्ही दुसऱ्यांचे काढून ह्यांच्या मॅच करूंक बघल्यार ता आमच्या मायक्रोस्कोप ऑफ करून सोडता आमकां करूंक सोडना. सो ता पुरा एडवान्स टेक्निक्स आसा ना. तसा जावन तसा पुरा मिक्सअप जावचे चान्सेस ना. खंय तरी एक 0.1% असल्यारू तेंतू एम्ब्रियोलॉजिस्ट जावन नाजाल्यार डॉक्टर जावन रिवील करून पेशंटाक इन्फॉर्म करून कन्सेंट करून तांचे एबॉर्शन्स करूनचे राईट्स असता. तसा पुरा आसा. तसं जाणा ना दुसरं जाल्ला ना आमच्या लॅबांत. आता तुमच्या कामांत तुमच्या लॅबांत चॅलेंजेस कसले पुरा असता खंयच्या टायपाचे तुम्हाला एक ತೊಂದರೆ होवचे एक आपत्ती येवचे जनांनी कंप्लेंट करूनचे कोर्टास धावचे तसले पुरा एक चान्स आसा का? एक कसले तप्पू होऊनचे पुरा? आम्ही कितके केअरफुली आमचं काम केलं एक स्मॉल ल्हान विषय एक पेशंट आमकां
केस घालूचे चान्सेस असता ताका आमचा रेकॉर्ड आमच्याकडे पक्का असता म्हटल्यार आता डोनराच्या जायत म्हणतात पेशंट हा जाऊन डोनर घाले माझ्या स्पर्म ना म्हणतो कसं करूंक तू घाले म्हणतात मग घालून जातो तू मी सांगले ना तुम्ही घातलेत माझ्याकडे म्हाका काय आयडियात ना म्हणून केव्हा जाण फाटी सांगतात पेशंटांक ताकांत आम्ही काय करतो प्रोसिजर जाऊनच्या दिवस त्याच्या आधी एक काउन्सिलिंग करून जाऊनच्या दिवस त्यांच्याकडे साईन घेतो पुरा रेकॉर्ड पक्का दवरून घेतो तसा जाऊन आमकां काय प्रॉब्लेम जाणना तेणी कोर्टाक गेल्यारू त्यांचे केस पुढे जाणना तसा प्रॉब्लेम तांकां तो वापस ह्या जाता आता तुम्ही त्या भ्रूण सेव्ह करवेचे म्हटलो ना एक 10 वर्ष परत येऊन तो म्हण सांगून तसं 10 वर्ष दवरल्यार भ्रूण त्याचे आरोग्य तसंच असतं का 10 वर्षापर्यंत त्याचे एक कशाला म्हणतो आम्ही इफेक्टिव्हनेस होऊन दे त्याचे एक आरोग्यात कसलं तरी चेंजेस असतं का भ्रूणाच्या आरोग्यात कसलाही प्रॉब्लेम येणार तर आम्ही फ्रीज करूनच्या आधी कसा होता तसंच असता जाल्यार एम्ब्रियोलॉजिस्टाच्या स्किल्ला वेरे डिपेंड जाता केलोपटी काय जाता म्हटल्यार भायर काढतो तू सर्वाईव्ह जाणना म्हटल्यार फ्रीजिंग करेक्ट जाला ना म्हणून अर्थ त्याच्या प्रकार म्हणल्यार केलोपटी एम्ब्रियोक तितकी शक्त असना ना तडसून घेवनच्या फ्रीज करून थॉ करून जाताना केलोपटी ते वाचनात ना तर पेशंटाक आम्ही इन्फॉर्म करतो जाल्यार तसं जावनचे मस्त उणा लायक 0.1% वर्षी उणा तसा जावनचे केसेस असता ओके आता तुम्ही तुमच्या वृत्तीच्या ಬಗ್ಗೆ पुरा सांगलो आता ह्यात फिल्डांत आणखो एक रिसर्च करूनचे कसल तरी नव्या येऊनचे आसा का कसल तरी एक रिसर्च करता आसत मन सांगूनचे कसल तरी न्यूज आसा का तुमकां आता आम्ही 6 दीस आमच्या लॅबांत एम्ब्रियो दवर येतं फर्स्ट आमच्या लॅबा भितर एग येता न्ही त्या दिसा डे 0 म्हणून कन्सिडर केल्यार त्याच्यानंतर 6 दीस लॅबांत आम्ही कल्चर करूनचे वरी आमचे कंडिशन्स असता लॅबांत त्याच्यानंतर आता गर्भकोशांत कसाला पुरा ताका एम्ब्रियोक मेळटा इम्प्लांटेशन कसाला पुरा हावे धाकटा कम्प्लिटली 9 महिने भायरत बेळसूनच्या वरी आता नवी टेक्निक येता आसा ऑलरेडी रिसर्च जाता आसा जाल्यार आता एथिकली ता प्रॉब्लेम जाताला जाल्यार इंडियाक सद्याक येना ना जाल्यार दुसऱ्या कंट्रींत करीत असत म्हटल्यार रिसर्च कंटिन्यूअस एक्टो म्हणून एक कंपनी ताणी कृतका गर्भाशया रेडी करता असतात म्हटल्यार एक पॉड वरी असता आम्ही काही इंटू बघतो न्ही मुवीजांत पुरा बघतो न्ही अवतारांत पुरा बघतो न्ही त्याच्या भायरसून कसा असतात भायरसून धाकटी दिसतात तांकां ग्रो जावनच्या आवशी बापाशीन तांकां एक माईक फिट करून तांच्याकडे बोलयेत त्या भ्रूण लागी आता रिसर्च करीत असत आणि ओके अनुषा तुमच्या वांगडा बोलून निजा तुमच्या वृत्तीच्या ಬಗ್ಗೆ कित्याक म्हटल्यार आम्ही एक कॉमन जन कसा म्हटल्यार आम्ही IVF म्हणून ऐकलो आसा टेस्ट ट्यूब बेबी म्हणून सांग तें ऐकलो आसा म्हटल्यार प्रणाल शिशू म्हणून ऐकलो आसा एकटे पुरो काम आसा तुम्ही एकटे पुरो प्रोसिजर म्हणून सांगून आमकां सामान्य आमकां गोतना मस्त धन्यवाद तुम्ही तुमच्या वृत्तीच्या ಬಗ್ಗೆ एक IVFच्या ಬಗ್ಗೆ इन्फॉर्मेशन दिल्या आता नेक्स्ट कसाला म्हटल्यार तुमच्या एक प्रवृत्ती तुमच्या हव्यास आम्ही बघलो आसा धाकटे दर्शनात तुम्ही मस्त चित्रकलेंत पद्य सांगूनच्यांत मस्त फेमस तुमकां इंटरनॅशनल अवॉर्ड आयिल्लें आसा त्याच्या ಬಗ್ಗೆ एक चूर सांगेत का तुम्ही ह्या चित्रकले तुम्ही केन्ना स्टार्ट केल्ले शिकोवंक केंचे टायप कितके कॉम्पिटिशन पुरो बघलो सो कितके तुमकां सन्मान केले आसा कितके प्रशस्ती आयले आसा आम्ही म्हटलं मस्त ऐकलो आसा तुमच्या ಬಗ್ಗೆ तसं म्हटल्यार मी चित्रकले माझ्या हॉबी जावन कन्सिडर केले प्रोफेशनल जावन मी घेतले नासे जाल्यार तेंतू म्हाका मस्त आसक्ती होता माझ्या आमांके मस्त इंटरेस्ट होता मी हेंतू पुढे जाऊन का म्हणून माझ्या आमांचे मस्त एफर्ट्स आसा हेंतू मी 4th स्टँडर्डांत असताना माझ्या आमान बघला मी मस्त ड्रॉइंग करीत असते होते केन्ना बघलेलो तसं जाऊन बघून चला एक कॉम्पिटिशनाक चला म्हणून म्हाका आपोवन येला तेंतू म्हाका फर्स्ट प्लेस मेळ्ळा त्याच्यानंतर आमचे स्टाफ एकले जयवंत म्हणून होते ते आर्टिस्ट जावन होते त्यांच्याकडे रिक्वेस्ट केला माझ्या धुवेक एक चूर सांगून देते का ताका मस्त इंटरेस्ट आसा एक चूर कसा करचा म्हणून सांगून देता का म्हणून सांगला तर माझ्यासाठी त्यांनी एक ड्रॉइंग क्लास म्हणून स्टार्ट केला म्हाका स्टार्ट करता तू आणि दुसऱ्यांच्या स्टाफांच्या धाकट्यांके इंटरेस्ट दिला तर ती जॉईन जाली क्लासाक मागीर तांकां मस्त टायम तांकां आतां कंटिन्यू करूंक जालो ना तांकां प्रोफेशनली ह्या कश्ट जाता आसा म्हणून तांणी सांगला आनी एक गुरू इंट्रोड्यूस करून दिला PN आचार्य म्हणून सांगून मागीर PN होय मागीर तांच्याकडे मी जॉईन जाले तांच्याकडे जॉईन जातूच फुडले तांणी म्हाका मस्त पुढे हाडला सरान
त्यांनी खंय तरी डेमॉन्स्ट्रेशनाक खंयसर प्रोग्राम जाताना म्हाका सांगता होते अनुषा तू ये माझ्या वट्टी ये लाईव्ह प्रोग्राम तक डेमॉन्स्ट्रेशन करचे आणि पुरा त्यांच्या वट्टू मी पार्टिसिपेट करते होते. मागीर आसांत स्कुलासून कसलो तरी स्टेट लेवल कॉम्पिटिशन आसा नॅशनल लेवल कॉम्पिटिशन आसा म्हणजे पुरान ते मी पार्टिसिपेट करता होते. माझ्या आम्हा खंयचे कॉम्पिटिशन असल्यार म्हाका सोडणार नव्हती. पार्टिसिपेट करका म्हणून होते एक फाल्यां एक्झाम असल्यारू आज जाऊन पार्टिसिपेट करून येऊकत म्हणून आपण व्हरता होती. तसा जाऊन मस्त कडे मी कॉम्पिटिशनाक पार्टिसिपेट करून अवॉर्ड्स पुरा हाडले. आमच्याकडे केलो फोटोस असो तुमचे चित्रकले तुमचे अवॉर्ड्स पुरा आणि आत्ताच तुम्ही एक त्यांच्या त्या IVFच्या बगे एक चित्र केलं असो त्याच्या बगे एक आम्ही चित्र बघून एक्सप्लेन करा तुम्ही ह्या कसं या तुमचे फुल लॅबाचे चित्र बरे दिसता वय म्हटल्यार कंप्लीट IVF प्रोसिजर अंत कसाला पुरो जाता म्हणून एक पिक्चर अंत दाखवूंक मी ट्राय केलेसे. हेंतू फर्स्ट म्हटल्यार एक घोव बायल डॉक्टर लगी येतात त्यांच्या समस्या सांगून घेतात डॉक्टर लगी त्यातनं डॉक्टर तांकां बघून त्यांच्या बायल मनशाच्या फॉलिकल पुरा चेक करून ता समा आसा का नाका हजबंडाचे वीर्याणू टेस्ट फर्स्ट करतात ता समा आसा का नाका म्हणून बघून पेशंटाक काउन्सिलिंग करतात असा असा करका म्हणून तांकां काउन्सिलर्स असतात त्यांनी सांगतात कसं करका तुम्ही कितने स्ट्रेस घेऊ नये तुमकां धाकटी जाता म्हणून एक भरवसे देतात फर्स्ट. त्या फर्स्ट स्टेजान मी फर्स्ट लेफ्ट हँड साइड टॉपांत आसा ता पिक्चरान दाखवून ट्राय केले. नेक्स्ट ताका पुरा इंजेक्शन्स पुरा देऊन जातो तो कसा त्याच्या गर्भकोशांत ओव्हरीयंत कसा एग्ज येतात आणि कसा सुजी घालून नीडल भितर घालून कसा बाहेर काढतात म्हणून नेक्स्ट पिक्चरान तुमकां दाखयता अंडाणू काढूनचे वय तर एक स्कॅनिंग मशीन वरी आसा न्ही तेंतू तसा ब्लॅक फॉलिक सॅक वरी दिसता त्याच्या भितर फ्लुइड आणि मोठे असतात ते काढून डॉक्टर काढून आमकां देतात. लाभा भितर येता नेक्स्ट लाभा भितर येतो कुडे फॉलिक्युलर फ्लुइड ब्लड पुरा असता तेंतू आम्ही एग खैसा म्हणून सोदून काढून ताका आणि एक कल्चर मीडिया म्हणून असतो तेंतू वॉश करून इन्क्युबेटरांत दवरतो 3 घंटे. त्याच्यानंतर आम्ही एक प्रोसिजर करतो इक्सी म्हणून सांगून. इक्सी म्हटल्यार एग भितर मोठे भितर स्पर्म आम्ही इंजेक्ट करतो. ता एक डिस्प्ले अंत तुमकां दिसता न्ही एग भितर कसा आम्ही एक सुजी घालून स्पर्म सुजी भितर स्पर्म असता त्या स्पर्म भितर घालतो एग भितर कसा घालतो म्हणून एक फोटो एक ड्रॉइंग दाखयलेसे. ह्या कसला ह्या म्हटल्यार आता गर्भकोशाक वापस घालूंक तयार जाला एम्ब्रियोज आमच्या लॅबांतच जाला हे पुरा म्हटल्यार तयार जातूच कसा दिसतात म्हणून ते आता भ्रूण तुम्ही सांगूनच्या एकूच राऊंड म्हटलं एकूच भ्रूण. ओके तुमच्या त्या प्रिव्हियस आता चित्र दाखवलं ना IVFचे चित्र त्यांचं त्या नेक्स्ट कसं नेक्स्ट इक्सी म्हणून करून जातो तो फर्टिलायझेशन चेक म्हणून करतो नेक्स्ट डे तेंतू एक मेल न्यूक्लियस एक फिमेल न्यूक्लियस म्हणतो म्हटलं एक गंडसाचा जेनेटिक मटेरियल आणि बायल मनशाचा जेनेटिक मटेरियल ಒಟ್ಟು जाऊनचे असतात. फर्स्ट एगाचा फोटो तुमकां दिसता. त्याच्यानंतर नेक्स्ट डे येता 2 सेल जावन डिवायड जाता 2 सेल जातूत मागीर 4 जाता 4 जातूत 8 जाता 8 जातूत मॉरला स्टेज म्हणून येता पुरा सेल्स ಒಟ್ಟು मर्ज जावन कॉम्पॅक्ट जावन एक बॉल वरी जाता. ओके ता 4व्या दिसाक जावनच्या 5व्या दिसाक ब्लास्टोसिस्ट स्टेज म्हणून येता त्या स्टेजाक येता तेंतू कसाल जाता म्हटल्यार भ्रूणाच्या ICM म्हणून सांगतो ICM ता कसा जाता भ्रूण जाता आणि त्याच्या बाहेर असाला सेल्स प्लॅसेंटा जाता. ओके तर त्या स्टेजाक येता त्याच्यानंतर कसा जाता म्हटल्यार एगच्या बाहेर एक शेल वरी असते एक लेयर वरी असता ता फोडून ता एम्ब्रियो बाहेर येऊंक ट्राय करता. कसा आता आम्ही एक सीड्स घातल्यार त्याच्या कसा फोडून स्प्राउट जाऊन बाहेर येता तसंच एम्ब्रियो फोडून बाहेर येता तेंतू केला जाता. ह्या परत तुम्ही केले आर्ट का वय मी केला आर्ट रिसेंटली केला आर्ट हे पुरा ह्या पुरा वॉटर पेंट ह्या वॉटर कलर ह्या 2 पिक्चर्स आहे वॉटर कलर ह्या आहे वॉटर कलर हँडमेड शीटन केला वॉटर कलर ह्या मस्त चंद दिसत एक सनसेट आणि एक वाराणसीचा एक फोटो. या आर्टाचे नाव कसं ह्या ॲब्स्ट्रॅक्ट आर्ट म्हणून ह्या एक्रेलिक मीडियम अंत केला आणि ह्या नेचरात ऑइल कलर्स अंत केला मी.
ते मस्त छंद आसा हय. बरं. ह्या बर्ड ऑयल पेंटिंग केला मी कॅनवासावेर. हां हां. आणि एक असा फोटो बघून जिंकेचा एक फोटो म्हाका चंद दिसला, तसो जावन करया म्हणून एक जिंके भारी चढयला. छंद. फोटो काढायला बरी येईल असा. हो, हे आमचे स्वामीजी सिद्धगंगा स्वामी. सिद्धगंगा स्वामीजी आमचा एक डॉक्टराक हे स्वामीजी म्हटल्यार मस्त इश्ट. त्यांनी म्हाका सांगून करून करेला, तसं जावन तांचे केल्ले. हां हां. नेक्स्ट तुमकां हे प्रशस्ती गावल्ले का? वय वय प्रशस्तीचे फोटोज. केंचे पुरो प्रशस्ती गावला आसा? म्हाका उडुपी जिल्हा राज्योत्सव अवॉर्ड मेळ्ळा. आणि राज्योत्सव अवॉर्ड. जिल्हा राज्योत्सव अवॉर्ड हो, हो. 2008ನೇ ಇಸ್ವಿಯಂತ ಮೆಳ್ಳಲ್ಲ. हां हां. त्याच्यानंतर 2009ನೇ इस्वींत कोंकणी मांड सोबाणाच्यांनी एक्स्ट्रॉर्डिनरी कोंकणी पर्सन म्हणून एक फेलिसिटेशन केला. हां. मागीर आमच्यात कुडाल देश आसता आड्डे गोड ब्राह्मण समाजासून म्हाका फेलिसिटेशन मेळ्ळा. आणि बेंगळूरच्या कला कला संजीवनी, अपरंजी, कला संजीवनी, कला कण्मणी, कला कणमणी म्हणून कन्नड मಕ್ಕಳ मणे म्हणून एक संस्थे आसा बेंगळुरांत. त्यांनी रेकग्नाइज करून म्हाका तीन पटी अवॉर्ड दिला. ह्या कला अपरंजी अवॉर्ड मेळ्ळाला टाइम हंसलेखांनी दिला म्हाका. आणि ह्या राज्योत्सवाचा फोटो तेन्ना डॉक्टर VS आचार्य होते, त्यांनी दिला. आणि तुमकां कसले इथं साऊथ एशियानसून इंटरनॅशनल लेवल एक अवॉर्ड गावला आसा ना, त्याच्या बघे एक त्या म्हटलं कसाला गावला तुमकां? तर इंटरनॅशनल लेवलांत एक असा कॉम्पिटिशन आसा म्हणून न्यूजपेपरांत दिला. तर ऑनलाईन बघून आम्ही मग ड्रॉइंग सोडवून मी पोस्ट करून सोडले हरियाणाक. आणि हरियाणाक धाडला ॲक्च्युली. तर म्हटलं साऊथ एशियांत असा ट्रॅफिक रूल्स कसा फॉलो करका, रोड सेफ्टी बग्गे एक टॉपिक होता. मी ताका कसा पुरा करियत म्हणून म्हटल्यार सेफली रोड क्रॉस करका जाल्यार म्हटल्यार एक दोळे दिसना जाल्यार झिब्रा क्रॉसिंग करतात करूंक का तसा पुरा करून एक ट्रॅफिक रूल्स कसा फॉलो करका म्हणून एक थीम घेऊन एक पेंटिंग करून धाडलेले. तेन्ना म्हाका गोल्ड मेडल मेळ्ळा. तसं तुमकां नॅशनल लेवल अवॉर्ड्स, स्टेट लेवल अवॉर्ड्स, नॅशनल लेवल स्टेट लेवल पुरो मस्त मेळ्ळा. आता तुमकां वराड जाता तो एक तुमकां धाकटो जाला, तुमकां एक लॅबांत काम आसा, बिझी काम आसा, तुमकां हें आर्ट करूंक आतां टायम मेळटा का? आर्ट करूंक म्हळ्यार कश्ट जाता जाल्यार केन्नाय म्हाका फ्री टायम मेळ्ळा म्हणून जाल्यार मी आर्ट करूंक सुरू करता. आता तुम्ही तुमच्या लॅबाचें काम म्हणतलो, सदांय तुम्ही त्या सेम काम करचे, तुमकां बोर जाता का त्या सेम करका म्हणून सांगून? ना बोर जाणा. म्हटल्यार एक पेशंटाचे एक टाईप असता, केलो जाणांचे मस्त वस्ट असता. तेन्ना आमी आमचे स्किल्स यूज करून चिक्के आमी कसाले करूंक जाता, बेटर करूंक जाता, ह्या पेशंटाक कसाले करूंक जाता एक्स्ट्रा म्हणून पुरो बघून घेवन पेशंटा कडेन बोलोवन पुरो आमी करतो. तर एव्हरी केस इज अ चॅलेंज म्हणून सांगतो न्ही तसा आमकां. आतां मस्त केलो जाणांक म्हटल्यार एकच कितके इंजेक्शन दिलो, एक ना जाल्यार दोनच मोठे मेळतात. तेन्ना भ्रूण दावच्यात कष्ट. तर तसाले पेशंटाक भ्रूण दावच्या वरी आमी कसाले करूंक साध्य आसा पुरा करतो. आणि आमच्या लॅबांत कसं म्हटल्यार आमी तितके स्टेरायल एनवायरमेंट मेंटेन करता जाता. म्हटल्यार आमी परफ्यूम मेकअप कसले करूंक ना, लॅबाक जाताना आमी तितके क्लीन जावन आसका. आमच्या एनवायरमेंट VOC म्हणून सांगतो, वॉलेटाईल ऑर्गॅनिक कंपाऊंड्स म्हणून सांगतो. तर आमच्या मशीन बीप जाता, आमी काय तरी यूज करून गेल्यार मशीन सांगता तुम्ही ह्या घातले सताच घालूंक ना म्हणून. तुम्ही पावडरय घालूंक ना, कसले घालूंक ना. म्हटल्यार इतके चूर प्रॉब्लेम जाल्यार भ्रूण ग्रो जाणा. भ्रूणाच्या बेळवणीगे स्थगित जाता. तसा जावन आमी तितके केअर घेवंक काड. आणि लॅबांत आतां भ्रूणांक आमी इन्क्युबेटर म्हणून एक इन्स्ट्रुमेंट आसता तेंतू दवरतो. तेंतू दवरलेले कडेन तांच्या मॉनिटर करूंक आसता आमकां टेम्परेचर, तांच्या गॅस लेवल्स पुरा समा आसा का नाका. एक टेम्परेचर 0.5 डिग्री वेरिएशन येयल्यारू भ्रूणाच्या ग्रोथ स्थगित जाता. तर ता पुरा आमी बघून घेवंक जाता. सद्दी आमी पुरा चेक करता. एक प्रोसिजर स्टार्ट जावच्या आदी आमी पुरा इन्क्युबेटर काम करता सका नाका. आमच्या लॅबाच्या टेम्परेचर ह्या पुरा एक एप्लिकेशन एक सॉफ्टवेअर आसा तेंतू पुरा अपडेट करतो. असा आजीक तर आमच्या हेड पुरा सद्दी बघतात ही लॅबांत कसं करेक्ट जावन बघतात का नाका. आणि आमच्या आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आसा येदना म्हटल्यार
प्रत्येक इन्क्युबेटरकू एक आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स कनेक्ट जावन आसता. तर इन्क्युबेटरान एक चूर गॅस वेरिएशन जावन दी, तर टेंपरेचर वेरिएशन जावन दी कसाल जाल्यारू म्हाका मध्यरात्री कॉल येता, म्हाज्या फोनाक येता तांकां. ओके. आता आफ्टर मॅरेज एक यशस्वी काम करीत असताना महिले घराळू काम करका धाकटे आसा तसं पुरं असताना तुम्ही वर्क बॅलन्स करता कुटुंब होऊन दे फॅमिली होऊन दे काम होऊन दे तुमका फॅमिलीसून तुमका खंयच्या टायपाचे सपोर्ट मेळता? माझ्या अम्मा मस्त हेल्प करता. माझ्या पुताक पुरा बघूनच्या ताका खावांच्या पुरा मी नातले वेळा माझ्या आमात पुरा बघून घेता त्याच्या काम. माझा हस्बंड मस्त सपोर्टिव्ह आसा. म्हटल्यार आमकां संडेचे काम आसता केन्ना पयलें रुदावंक जाता एमर्जन्सी असल्यार तेणी मस्त सपोर्टिव्ह आसात. तसो जावन म्हाका करूंक जाता नाजाल्यार मस्त कश्ट आसा ह्या फिल्डांत वर्क करचा. कितें म्हणजे कद्वा एक मस्त इम्पॉर्टंट थिंग फॅमिली सपोर्ट आसकत. फॅमिली सपोर्ट असल्यार आमकां खंयच्या फिल्डांत ते कितकेय फुडें जावंक चान्सेस आसता. आता तुमकां धाकटो आसा म्हटलो तुम्ही धाकट्याक तुमचे आर्ट परत शिकवलं असो का तुमचे त्या तुम्ही सांगलो जीन्स अम्माचे जीन्स तुमच्या धाकट्याक आसा का? मी ड्रॉइंग करताना तो म्हाका डिस्टर्ब करना ना जाल्यार माझे कलर्स पुरा मी नाताले वेळा अगूर काडून तो करता कलरिंग. तसंत रिसेंटली आता एक नॅशनल लेवल कलरिंग कॉम्पिटिशन अंत त्याने एक प्राइज हाडला. म्हटल्यार तुम्ही चांगलं बरीत ताका इंटरेस्ट आसा मस्त इंटरेस्ट आसा कलरिंग अंत. ओके. अनुषा तुमच्या वांगडा बोलून आमकां मस्त खुशी जाला. तुमचे हव्यास होऊन दे तुमच्या वृत्ती प्रवृत्तीचे बघे आम्ही मस्त ऐकलो. आता आमच्या समाजाचे आता यूथ असत आता युवा जनांग आसा तांकां एक मेसेज या कोर्स केन्ना करका कसा करका याचे बघे रिसर्च कसे खंयच्या टायप रिसर्च करूयात म्हणून सांगून आमचे एक युवा जनांग तुमचे एक संदेश. ह्या कोर्स म्हटल्यार आधी मस्त लिमिटेड सीट्स होता. आता ऑपॉर्च्युनिटी आसा. आता नंबर ऑफ सीट्स मस्त इन्क्रीज केला आसा आणि मणिपाल सोडून आणि दुसऱ्या कडे आता एम्ब्रियोलॉजी कोर्सेस आसात. बँगलोर युनिव्हर्सिटी मैसूर युनिव्हर्सिटी अंत पुरा आसात. जाल्यार करूनचे जाल्यार मणिपालांतच कर. एक असं म्हटल्यार मणिपालाच्या एज्युकेशन क्वालिटी तितके चांग आसा. म्हटल्यार एशियांत फर्स्ट क्लिनिकल एम्ब्रियोलॉजी कोर्स स्टार्ट जाला मणिपालांत. सो तांकां इन डेप्थ तांकां गोत आसा कसा शिकोवंक आणि रिसर्च म्हटल्यार नेक्स्ट लेवल रिसर्च म्हणयात तांच्या इंटरनॅशनल लेवलक तांणी मॅच करचे वरी रिसर्च करता आसात. तसा जावन तुमकां रिसर्च एक्सपोजरय मेळटा. एम्ब्रियोलॉजी कोर्स करता जाल्यार मेनली तांणी प्रिफर करच्या बीएससी सायन्स बॉटनी झुऑलॉजी केमिस्ट्री कॉम्बिनेशनाचे ते सिलेक्ट करतात चड जावन. ओके. आणि एंट्रन्स एग्जामांत तुमकां चांग रँक मेळ्ळ्यार आणि तुमचे बॅकग्राऊंड म्हटल्यार बीएससी असल्यार तुमकां इजी जाता कोर्साक जॉईन जावंक आणि शिकोवंक तुमकां इजी जाता. शिकल्यापर्यंत काम गावंक काही तोंदर ना. काम मेळोवंक काही प्रॉब्लेम ना. म्हटल्यार कॅम्पस इंटरव्यू घेतात. कॅम्पस इंटरव्यूंत डेफिनेटली मणिपाल स्टुडंट्सांक मेळटात काम. ओके ओके. मस्त धन्यवाद अनुषा तुमच्या वांगडा बोलून मस्त खुशी जाला. तसंत आमच्या समाजाच्या सगळ्यांक तुम्ही एक उपयुक्त माहिती दिलं सो म्हणून सांगेत की त्यांतल्या मस्त जनाक आमकां गोत ना IVF प्रणाली शिशु म्हटलं कसाला म्हणून सांगून मस्त एक इन्फॉर्मेशन आयलाय. तसंत आमकांय एक आशा किरण आता कोणाकय आता धाकटी जानत ना म्हणून सांगितल्यार सायडान बसून रडोंका म्हणना यासले एक अवकाश आसा आमचं आमच्या तंत्रज्ञान विज्ञान एकटं पुढे आसा. आमकांय एक धाकटं करोवनचे आता जानत ना म्हटल्यारय धाकटं होवचे एक चान्स आसा. आमकां एक अम्मा होवियत म्हणून सांगून एक तुम्ही आशा किरण तुम्ही सांगलं सो सगळ्या वीक्षकांचंय या कार्यक्रमात निज होऊन उपयुक्त म्हणून आम्ही येवजून घेतो सा. तसंत तुमकां मस्त धन्यवाद अनुषा तुम्ही आमच्या वांगडा येवन एक इन्फॉर्मेशन शेअर केलेल्याचं. म्हाका हांगा आपण एक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्याक मस्त धन्यवाद तुमकां. आणि कोंकणी केंद्र विश्व केंद्राक मी मस्त धन्यवाद सांगूंक इश्टपडटा. तसंत सगळे वीक्षकांचे तुमकांय आम्ही पेशन्स दवरून घेऊन आमचे सगळे कार्यक्रम बघित असो. तुमकां सगळ्यांकी मस्त धन्यवाद. आणि या कार्यक्रम करूंक आमकां अवकाश दिल्ले विश्व कोंकणी केंद्र जावन दे प्रत्यक्ष होऊन परोक्ष होऊन सपोर्ट केले सगळ्यांक आम्ही धन्यवाद करीत आमच्या या कार्यक्रम आज मुग्धोत आसा. तसंत या संततीचे बग्गे आणखी आम्ही फुडेंच आणखी एक एक्सपर्ट आसाडनो कंटिन्यू करया म्हणून आसा. आमच्या समाजांसून आता आम्ही आणखी या कंटिन्यू करतो या कार्यक्रमात. तुम्ही सगळ्यांनी वीक्षणे करका म्हणून सांगित आम्ही या कार्यक्रमात मुग्ध होत आसा. सगळ्यांक धन्यवाद.